कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकाक नमस्कार. खबर सांगता हरीश नाईक. कारवारचो पारंपारीक शिगमो. कारवार शिगमो हो आपापल्या समाजाच्या परंपरेनुसार साजरो करते येयलात. कारवारात हो शिगमो गावागावात चलता. होळेच्या थोडे दिसा पयलीं नमन घालून आपापल्या समाजाच्या मूळ देवाक पुजा अर्चा करून गावात आणि ठराविक परंपरेनुसार घराघरात वचून आपली कला प्रदर्शन करतात. हो शिगमो आपल्या दारात येऊन गेल्यान कसलीच रोगपिडा येना, सगळी संकटां निवारण जाता असो लोकांचो विश्वास आसा. या शिगम्याक विशेष आणि पारंपरिक प्रथा आसा. ठराविक वेशभूषा, तकलेक रंगबिरंगी पागोटे किंवा तुरे बांधून घराघरात नाचचे हाजेन लोकांले मनोरंजन जाता. पळयात कारवारच्या माजाळी गांवचो 5 वांगडी शिगमो आणि रामनाथ देवस्थाना तर्फेचे वारीक शिगमो.
श्री रामनाथ देवाच्या पदस्पर्शान पावन जाल्ले आमगेल्या म्हाजाळे गावात आज आमगेलो शिमगो 5 वांगडी शिमगो हो ह्या 5 वांगडी शिमग्याची सुरवात काल पासून जाल्ली आसा आणि आज आमगेले 5 वांगडी भावबंदकी सगळे मेळ घेवन गुण्या गोविंदान आज हो शिमगो हिंगा सादर जात आसात। आज ह्या शिमग्याच्या उत्सवामुळे आमचे 5 वांगडीचे जे भावबंद असतात ते आम्ही आज गुण्या गोविंदान ह्या सगळे घराच्या म्हाजाळच्या पारंपरिक जी आमगे घर असतात त्या घरात आम्ही गुण्या गोविंदान सगळीकडे खेळ घेवन तळेचो जो आमगेलो जो मान असा तो मान आमकां गेल्ले कडेन मेळत असा त्या मानाचो सन्मान आम्ही बी शिमगा मेळाव्याच्या माध्यमातून त्या घराघरात पावयत आसात। आज हो शिमगो सावतावाड्यार धरून घेवन गांवगिरी तो शेजेबाग तू कुंभारवाडा ते सकाळी घोटणीबाग तू सैलवाडा तू मेडेशिट्टा आणि मेडेशिट्टा तू परत जो आम्ही आज थंयच्यान शिमगो काडिल्लो आसा थिंग येवन फाल्यां त्याची सांगता जातली। आणि आज आमकां इथे सांगचे मला इतलो आनंद जाता आमचे 5 वांगडीचे जे आमचे प्रत्येकाचे उलवणे विचार अलग अलग उरले तरी मतभेद अलग अलग उरले तरी आज ह्या शिमग्या मेळ्याच्या निमित्तान आमगेले मनभेद एक जातात हेजो म्हाका एक अध्यक्ष म्हणून भरपूर आनंद आसा आणि म्हाका भरपूर तेजें समाधान आसा। इतलें सांगून आज हांव 5 वांगड्याच्या सगळे खेळगड्याक 5 वांगड्याच्या सगळे कुटुंबाक आज शुभेच्छा दिता ह्या निमित्तान आणि सगळ्याला देव बरें करूं म्हणटा। धन्यवाद। हार्डवेअर अँड सॅनिटरी आता हुबळीच्या किमतीत घरात लागचे सगळे तऱ्हेचे फर्निचर मिळचे एकमेव ठिकाण कारवार हार्डवेअर अँड सॅनिटरी। घरात लागचे फर्निचर ऑर्डरी प्रमाणे कर्ज मेळटले। टीव्ही स्टँड, किचन, बेड आणि इतर शिवाय प्लंबिंग आयटम, सॅनिटरी, हार्डवेअर, डोर, प्लायवूड, लॅमिनेट, वॉटर टँक तसेच सोलार वॉटर फिल्टरची व्यवस्था असा। किमतीच्या बाबतीत हुबळी वयची गरज ना, त्याच किमतीत कारवारात मिळचे ठिकाण कारवार हार्डवेअर अँड सॅनिटरी, अपोजिट सुजुकी शोरूम, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार। संपर्क नंबर 9082431025। पळयात रामनाथ देवस्थानातर्फेचे वारीक शिगमो।
हे आमगेले माजाळचे रामनाथ देवस्थानाच्या तर्फेचे वारीक शिगमा हो माजाळीत असा आमगेलो हो फर्स्ट आमगेलो रामनाथ देवळा कडेन आमी उठयतात शिवरात्रेक। तशेंच आमगेले मांडाचेर गांवगिरी मांड आसा आमगेलो कुमारपंत समाजाचो करिनास मांड, थंय 3 दीस उठयता आमी। फर्स्ट दीस काल उठयलो आनीक थिंच्यान फर्स्ट रामनाथ देवळा कडेन वयता आमगेलो, थिंच्यान मागीर कुलकर्णीगेर वयता आनी तशेंच गांवगिरी वता। हे थंय एक दिसाक स्टॉप जाता आमगेलो। दुसरे दिसाक उठयलो हळेबाग, कोठार, वांगड, बामणवाडा सगळे करून घेवन सातरी टेम्पलात आमी दवरतात। मागीर परतल्यान जेवण करून आमगेले बावळाचे वयल वाठार आमी जेवण करतात दनपारां आनी मागीर सांजे मायत्याक सासन, वयलवाडा, सावंतवाडा हे सगळे खेळून परतल्यान आमगेले बावळात व्हरून दवरतात। मागीर परतल्यान सकाळी उठोवन घेवन परा बावळपुरा खेळ गांवगिरी खेळटा आनी परतल्यान गांवगिरी दवरता जेवणाक। आनी तशेंच सांजे मायत्याक गांवगिरीच्यान चालू केल्लो रात्र पसून खेळून घेवन मांडार हाडून दवरतात, संतयतात। हो आमगेलो माजाळचो रामनाथ देवस्थानाचो वारीक लोकांलो शिगमो आसा। मागीर कारवार अरबी समुद्र आणि काळी नदीचं संगम स्नान, निसर्ग सौंदर्यात नटिल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय। विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय। एफिलिएटेड टू CBSE एप्लिकेशन नंबर 830173। ऍडमिशन सुरू असा। नर्सरी, प्री केजी, LKG, UKG आणि 1ली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू। प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले। विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडोर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा असलेले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार। अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598, मोबाईल नंबर 9480789670। इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।